एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो, तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतालो आनी सदांनीच फेस्तां करून गम्मत मारतालो। ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नांवाचो रुवांनी भरलेलो एकलो भिकार येवन पडटलो। ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले हुंड्या कुडके जाल्यारी खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतलो। सुनी लेगून ताची रुवां लेवतली। त्या तेंपान भिकारी आनी ग्रेस्त मनीस मेलो। सरकार आब्रामा कुशे आसले लाजराक ग्रेस्त मनशान देखलो। आब्राहम बापा, म्हजे बिरबो चिंत हांगा ह्या उज्जाच्या आक्यांत हांव वळवलतां। लाजरान आपल्या बोटाची चेमेटी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करशे ताका हांगा धाड। पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितले सुख भोगलें तितलेच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें आसा उगडासकर। पूण तो आतां हांगा सुख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय। ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक गंधक आसा। त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कशी वसोंक कोण सोदतीत जाल्यारय ताच्यान वसोंक जायना। तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरा पुणी धाड म्हणून हांव तुज्या लागीं परातां। म्हाका पांच जाण भाव आसात, तांणी हे वळवळ्यांच्या सुवातेक येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं। आमकां मोयजे आनी प्रवादी आसात, तांचे ते आयकूं। ना अब्राम बापा, पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सदशी वसत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदल। मोयचेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सत्मानचे नात।